एवरी डे इज अ गुड डे. आज सकाळीचो दीस संडे. आज आमच्यो नोताच्यो बायलो आमचे फिशरमॅनाक मेळोंक आयल्यात उर्बा म्हाका ताका मेळपाक आयल्या. बाबा सांगू बाय तू उदलो यो हिंगा बाबा थोडा आयले सांग पासून सांग. सांताक्रूज आमची बाय सांताक्रूज म्हटल्यार माझे मायेर मांद्रे आणि आम्ही पयला आम्ही जायत्यो पिकनिक्यो ज्यो आसा त्यो नॉर्थाक केल्लेल्यो आसा. खूब आमी फावटी वयता पण आतां आमकां थंय वचपाक मन घेयना. फर्स्ट टायम आमी बाणावले बिचार म्हटले या आमकां पेलेक मेळपाचें आसलेलें आणि स्पेशल आमी मेळपा खातीर पेलेक बाबा येयले आणि तेणें इतलें खरेंच हांव लोकांक सांगूंक सोदता सावथ गोवा इतलें बरें आसा. गोंयकारपण खरें पळोवंक जाय जाल्यार सावथाक येवचें. खरेंच तेंच्यांनी सांबाळून दवरला. हांव चिंतता लोकां कडेन मागता तशेंच तुमी नॉर्थ सांबाळा म्हटल्यार सगळे दिल्लीकार सगळे भायले भरले आणि खरेंच गोंयकार कोण लोकांक पळोवपाक जाय जाल्यार तेणें ह्या गांवांत येवपाचें. बाणावले गांव एकदम बेस्ट. एवरी डे इज अ गुड डे. आयल्या हांवूय पेले बाबाक हालींच वळखोंक लागल्या पण हांव खूब वाचूंक लागलें. मागीर हांव दूरदर्शनान काम करता पूण ताजी इंटरव्यू केली आनी आनीक हांव पेले बाबाक जाणूंक लागलें. आनी इतलें म्हाका हांवें गोंयान इतल्यो बिची पळयल्या पूण बाणावली सारकी बीच म्हाका अजून मेळोंक ना. इतली बरी दवरल्या आनी ताजें श्रेय वयता पेले बाबाक. पेले बाबान हांगा कितेंच वायट जाता तसलें करपाक कितेंच दिवंक ना. सदींच तो वायट कर्मां जाता थंय फुडें रावला आनी ते सगळे फाटी घातला आनी बरें तें गोंयाक कितें बरें पळय तेंच करपाक ताणें दिलां. हांव पेले बाबाक खूब आयुश्य मेळो म्हणटा आनी गोंयची आनीक उदरगत करपाक ताका सावथ दिवनी आनी बरें बरें करपाक ताका आनीकूय सावथ दिवनी. थँक्यू मॅम. गोंय सांबाळ म्हाका दिसता पेले बाबा सारकें अशें नॉर्थाकूय जावपाक जाय. ऑलरेडी काबार जालां उरलां तें तरी सांबाळून दवरचें. पेले सारके 4-5 मनीस आनीकूय तयार जावचे जागी गोंयांत आनी गोंय आमचें सांबाळून दवरचें इतलेंच मागता. पेले हो सगळ्यांचो आदर्श आसचो ह्यान फुडें आनी पेलेक अशेंच पेले सारके जावन सगळे लोक आमचें गोंय सामकें सांबाळून दवरचें. थँक्यू पेले फॉर ऑल द हेल्प अँड गॉड ब्लेस यू. आनी हांव म्हणटा आमचे सावथाचे नुस्त्याकार भाव तशेंच गांवचे भाव फ्रॉम माजोड्डा टू बेतूल हे सगळे एकवटान रावन आमचे बिच्यो नोता भाशेन करपाक दिवपा ना पूण हांव तुमकां हे उतर दिता मॅडम. थँक्यू आमी मागता सांबाळया आमचे गोंय. थँक्यू सर.